हांव दिलीप नाटेकर आनी मी मार्केटान येयल्या हांगासर कितें जाता की लोक जर भितून येवंक सोदता पळय मार्केटान तांकां येवंक मेळना कित्याक जाणा हे जे आतां पळय बसयला पळय कितें रे हे बसयला पळय हे भर दोनूय सायड जागो आडोवन बसयल्या एका लायन मारून एका सायडीक गिरायक जर रावात आनी दुसऱ्या सायडीक जर लोकांक वचोंक मेळत अशें जाल्यार मार्केटान लोक घोळटलो ह्याकून चड आतां हितून कितें जाता पाकीट मारी जाता कोणाच्या बायलांक कोण हात लायता आनी कितें कोण आपडटा हे पळय हांगासर तुमी पळोवंक शकता की एक लायन जर समज कमी जाय ती तांकां बरें लोकांक बरें पण ते ना ते मातशे मस्तीच करतात आनी तांकां आमचे सगळे सपोर्ट करता की बाबा ना हे पळय आतां एक हे हरशीं अर्दें सामान तेच्यान लाव येता पण तो तशें लायना हांगासर सुद्दां पळयशीत जाल्यार तुज्यान तेणेन अर्दें सामान लाव येता पण तो लायना कित्याक सांग वाट अडवल्या शिवाय तेंचो बिजनस जायना हेवटेनूय तशेंच आसा पळय हो आमचो अध्यक्षाचो मांड मार्केट अध्यक्षाचो थंयसरूय तशीच पळय भितून मांडार तेजे वयतलो जाल्यार वाट पळय केदी आहा ती थंय एक गिरायक रावल्यार दुसऱ्याक वचोंक मेळना तशेंच हांगा ह्या मांडार हेणें आयज शुक्रारचो मांड बंद दवरपाचो कित्याक ही इतलीच वाट ताका थंय गिरायक रावले जाल्यार ताका खंय भितून वयपाक आनी वाट ना कळ्ळें तर ती माग करून दिवंक जाय हे एकच खडें ना तर पळय आतां हांगासर पळय ही गेट आमची शामू क्युरेकार म्हणटा पळय शॉप 22 ही गेट ही आतां हांगासून जर वयतलो हांगा एक जर मनीस गिरायक रावले जाल्यार दुसऱ्याक वचोंक वाट ना हांगासून पाकीट मारतल्याक जाय तशी सोय आहा आनी कोण आपडटलो जाल्यार आपडून घेवं येता तशें थंयसर थंय खंय ही येदी व्हडली गेट म्हणटकूच थंयसून वाट जाय कांयच वाट ना कितें हे आतां 10 वाटे लावच्या जाग्यार तेच्यान एक वाटो कमी करूं येता पण ते करप जायना कित्याक हेजेर हांगासर कोणाचेंच लक्ष ना खोपोंक वेपार खोपता खोपाना न्हू पण ते मुद्दम वाट आडयतात हांगासरूय तशेंच जालां हय वेपार खोड मारून मागीर तो वाद जाता कितें कोणाचो वेपार पांय लागलो हे लागलो कित्याक वाट नासल्या कारणान पांय लागतलोच कोणाचो तरी आनी खंयच्याच मांडा कडेन वयतलो जाल्यार मत्सून वाट ना एक मनीस रावलो दुसऱ्या मनशाक वचोंक भितून वाट ना तर ती वाट जावची आनी भितून मार्केटान जे मांड आसा पळय तेंच्या कडेन जर वयतलो जाल्यार हांगासूनच वाट ना जाल्यार भितून ते लोक कशे येतले कालच्या आयतारा अशाच कारणांसून एक कोणें गळो कापून घेतलो थंयसर ह्यो अश्यो गोश्टी ह्या कारणाक लागून घडटा एम्बुलन्स पावना फायर ब्रिगेड पावना मनीसूच पावना जाल्यार फायर ब्रिगेड आनी एम्बुलन्स कशी येतली कितें तर तेजो कितें तरी विचार जावंक जाय की एक इमर्जन्सी जर एक कोणाक जर कितें एटॅक येयलो जाल्यार कितें आनी स्ट्रेचराचेर जर व्हरोंक जर मेळोंक जाय अशी तरी सोय जावंक जाय एम्बुलन्स आनी फायर ब्रिगेड सोडून दी तर हांगा आमच्या कडेन एक कोणाक कितें जालें घुंवळ येयली सुद्दां जाल्यार व्हरतलो हे दीस गरमीचे तर खंयसरूच जागो ना तुका की कोणाक बाबा इमर्जन्सी व्हरतलो जाल्यार हांगासून कित्याक व्हडली केस जायत जाल्यार जागो खूब आहा पण लोक ते मुद्दम रस्त्यार लायतात हे तुमकां दिसता पळय सगळे शेखर तुमकां दाखयता शेखर भाई आमचो येयला दाखयता तर तेंच्या कॉम्पिटिशनान जनतेची वाट लागता मार्केटाची वाट लागता आनी हो बाजार केवळ एकूच दीस असल्या कारणान हे कितें तांकां काय डेली कितें उत्पन्न जाता अशें काय ना हां हय आनी आयतारा म्हण तेवटेन घालतात ते सकयल्या सायडीक म्हापसा बाजार बीन आहा पळय थंयसरूय तेन्ना तशीच परिस्थिती जाता आनी वाट मेळना मदली लायन घातली केन्ना कोण इमर्जन्सी जावं शकता न्हू जातात कोण ना कोण कितें आहा एटॅक हे दीस एटॅक येवपाचे तर तेन्ना हेचेर खंयच्याय परिस्थितीन पुलिशेनी फायर डिपार्टमेंटान तशेंच म्युन्सिपाल्टीन लक्ष घालपाक जाय आनी आमी अपेक्षाय दवरता की गव्हर्मेंटा कडेन बीन की ह्यो ज्यो कितें अडी अडचणी आसा पळय ह्यो मायनर आसात ताका कितें व्हडलें करचें पडना फक्त तांकां माफ करून दिया आनी लोकांक वाट दिया मार्केटान येवपाक जाल्यारूच मार्केट फुलतलें एका टायमा वयलें ह्या मार्केटान आमच्या थंयसर भितून वयतलो जाल्यार वाट ना भरपूर आसली आतां तर तुका मार्केटानूच येवपाक वाट ना आनी हितून लोकांचें कांय चुकना की आमी भायर घेता आनी वयताले वाटूच ना जाल्यार भितून कितें येतले आमी अशें लोकांची प्रतिक्रिया आसता आनी हे एका टायमा वयले वर्ल्ड फेमस मार्केट ताका लागून हेजे ह्या मार्केटाचे जे कोण इन्चार्ज आसा जावं ज्या कडेन कितें पावर आसा पळय तेंच्यांनी हेजेर लक्ष दिवन ह्या मार्केटाक जाता तितले सुशोभीत आनी आनीक बरें करूंक जाय जे होणके बिणके तर तुका सांगीत ना भरपूर पडल्यात हे मार्केट कशें त्या हितूनसून दिसना आनी गार्बेजीचे प्रॉब्लेम खूब आसा काल
डेप्युटी हो आमचो प्रकाश भिवशेट जाला तेणेनूय सांगला कचरा बद्दल ते मार्केटान भरपूर जाता आनी हेंची गार्बेज इतली जाता की शुक्रारच्या शुक्रारा यांचो सोपो सुद्दां तेज्या अर्द्यानी नासतलो आनी माणकाराचो काय गार्बेज नासता आनी आमकां भितून लोक कोण भितून येत ना मार्केटान कित्याक वाटूच ना न्हू मातशी आनी हय आनी आयज शुक्रारच्या दिसा ह्यो गाडयो भितून कश्यो कितें अलाव करता हांव नको हँडिकॅप काय ना कोण ना आनी प्रत्येक जाण गाडयो हाडटा आयज मनशाक चलोंक जागो ना आनी तितून ह्यो अश्यो गाडयो येतात मागीर जाणट्यांनी हँडिकॅप लोकांनी बीन कितें करपाचें हेचेर कितें तरी एक्शन जावची चडूय ना जाल्यार थोडी तरी जावची की बाबा म्हापशान कोण तरी आसा म्हणून अस्तित्वान देव बरें करूं शेखर बाब तुमकां लागून ह्यो चार गोश्टी जनते पर्यंत पावता आनी तशेंच सरकारा पर्यंत पावता तशेंच जे ऑथॉरिटीज आसा पळय तेंच्या कडेन पावता आनी आमचो सुजाव जावं आमचे कितें विचार आसा पळय तो तुमच्या पर्यंत पावता तेन्ना थँक्यू व्हेरी मच शेखर बाब. माझे नाव सदानंद दीपक दिवकर. हांव म्हापशा रावता आनी ह्याच बाजारार आमचें एक दुकान आहा मद्दी भितून भुसारी शेवाण. आतां सद्या आमी आसा हे चोणाच्या फोडणे कडेन. ही आमच्या म्हापशा बाजारांतली एक भितर सरपाची वाट आनी आयज शुक्रार तुमी हांगा पळोवंक शकता. हांगासर एक ही फातरी आहा. लोकांक शुक्रारचे भितर येवपाक वाट ना सारकी. हांगा पळयत जाल्यार लोकांनी वाटेर गाडयो लायला. पार्किंगेक कांय सारकी प्रोविजन ना. अनऑर्गनायज म्हणटा पळय आख्ख्या गोंयान मार्केट आहा ते खंयसरूच नासतना ते म्हापशाचे बाजार. आमच्या मुन्सिपाल्टीन सगळे शिकलेले लोक बांदल्यात. कोणूच असो ना की शिकोंक ना अनपड आहा गो. मात तांकां एक तकली ना की ह्या बाजाराक सिस्टम हाडपाची म्हणून. एका टायमा येयलो हो एशियाज लार्जस्ट मार्केट आसलो. आतां आमी खंयच्या काळान आहा 2025 आहा. सगळें जग फुडें सरलां. आमचो देश सुद्दां फुडें सरता पूण आजून आमची सिटी आनी हो बाजार आजून फुडें सरना. ह्या सिटीक आसा म्हणटा तो फक्त हो बाजार आनी ह्या बाजाराचेर आमच्या सिटीची ह्या इकॉनॉमी चलता. तरी सुद्दां आमचे मुन्सिपाल्टी अक्कल येना की हो एक बाजार आमचो वेल मेंटेन आनी वेल ऑर्गनायज करचो. बरी एक सिस्टम हाडची. एंट्री दवरची, एक्झीट दवरची, पार्किंगेक बरें प्रोविजन करची. 4-5 मनीस घालचे. बाबा लोक जर आयकना रितसर लावपाक आमचे लोकूय आहात ते अनसिविलायज्ड आहा आनी मात सिवीक सेन्स ना. तरी सुद्दां बरें मातशे मनीस घालून एक पार्किंगाची बरी सोय करची. सिस्टमॅटीक लोकांक गाडयो लावपाक प्रोविजन करचे आनी बाजारान येवपाक सारकी एंट्री एक्झीट दवरची. इतले आमचे कडेन मागणें आहा आनी आशा बळगयता की हो एक दीस बाजार आमचो बरो वेल ऑर्गनायज जातलो आनी जगभर ह्या बाजाराचे लोक उलयतले अशें आमी लोक आशा दवरता. आमी आतां म्हापशा बाजारान आज शुक्रार म्हापसाचो विकली बाजार. तुमी पळोवंक शकतात हांगा मुन्सिपाल्टीच्या लोकांनी कशें बसयल्या लोकांक चलपाक सुद्दां गावनान. पयलीं हांगा एक म्हणजे आतां 4-5 म्हयने पयलीं सिंगल लँड बसयताले. आतां डबल लँड बसयल्या. फाल्यां समजा म्हापशा शुक्रार कितें जालें मेजर इन्सिडंट जालो जाल्यार एम्ब्युलन्स म्हण फायर ब्रिगेड म्हण कोणाकूच भितून येवपाक गावचें ना. हे मुन्सिपाल्टीन बसयतना मातशें लोकांक सारकें बसोवचें, सिस्टमॅटीक बसोवचें. अच्छा हांगा पळयशी जाल्यार फुलाच्या मार्केटा कडेन थंय सुद्दां डबल लँड ट्रिपल लँड करून दवरलेले आहा. शुक्रारचो बाजार बरोबर आहा. शुक्रार लोक गोवांक गावना, चलपाक गावना. तुमी पळोवंक शकता चलपाक लोकांक गावना. इतको गर्दी जाता.